हमें तिंका समझन सांगले कि नायक आनी परब एक जान तुमचे आमचे दोगुय रावन कळस काडूया आनी तो सगळ्या गांवांक भोंवडूया आनी गांवांक भोंवल्या नंतर मागीर तेची फुडली विधी कितें ती मागीर करुया अशें आमी तांकां प्रयत्न करून मिटींग घेवन सुद्दां सांगलें पूण ते आयकपाक तयार नाहलो आनी हे दोगांयच्या तंट्याक लागून आयज तो कळस बंद पडलो अशी मनाची लोकांची मनां ही दुखली तेन्ना परब कितें म्हणटा गे आमीच काडटले तुमी कोणूच नाका अशें म्हणून तो तंटो जालो म्हणजे आमच्या भितर हे जालें आनी ताकाच तो लागून कळस तो उरलो दीस आमकांय जावो आसलो कळस भायर सरलेलो आनी आमच्या मनान आसले कळस आमी सगळे मेळोन 10 जाणूय मेळोन गांवकार आमी कळस काडुया वेवस्थीत काडुया वेवस्थीत आमी सगळी पंचम करुया अशें आमी थांब तेंच्या कडेन धरलेलें आनी तेंच्यांनी तेंकां आमी आग्रह केलो कितें तुमी आ नाल्यार आमी आ आमी ह्या परक्या गांवांत ना आमी आमकां आतां कितकीशीच पिड्यो जाल्यो आमचे हे जाणटे आहा आमी आहा आमकां खुबशीं वर्सां जालीं आमी सगळ्या देवळां कडलीं आहा आमीच करता आनी जो हक्क आहा परंपरेचो हक्क आहा तो आजून कोणाचो कोणी काडूंक ना तेन्ना परत फाल्यां देवळान बसपाचो आनी कितें घालपाचो तीर्थ प्रसाद घालपाचो सगळो आमी करता म्हणून आमी तेंकां सांगलेलें कितें वार्शीक प्रमाणे आमी वेवस्थीत कळस काडुया सगळ्यांक चौगुल्यांक घेवन कळस काडुया पूण ते मान्य ना जाले म्हणून आमी आमकां ते फुडले कितें ते कितें राटावळी घडल्यो ते आमकां खबर ना आमी आमच्या विशयाचेर काम कितें आमच्या आज्या पणज्यांनी हो कळस हात घातला पयलीं पासून इतकेच हांव सांगून म्हाजे दोन शब्द वांयगणे गांवां आमचे संलग्न देवस्थान मये बिचोली वांयगणे शिरगांव आमी कळसो उत्सव सुरवात करचे पयली आमी चार चौगुल्यांक मेळ्ळे चार चौगुल्यांनी आमकां सगळ्यांनी सांगले आमकां सपोर्ट करता म्हणून आनी आमी मामलेदाराक एप्लिकेशन केलें आमी उत्सव हो करता म्हणून उत्सव करपाक आमी मामलेदारा कडेन दिले तेन्ना मामलेदारान ह्या वर्सा पोरू वर्ष जालें म्हणून तेणी सिंगल आमकां आफोवंक ना तर दोन सगळे जे आमचे वानकरी आसा तेंकां आनी आमकां वांगडा दाखयले आनी 18 तारखेक जॉयंट मिटींग दवरली 18 तारखेक जॉयंट मिटींग दिली तेजेर 21 तारखेक निकाल दिता आमी सांगतले 21 तारखेक तेणी निकाल आमच्या बाजून दिलो आनी सांगले की परब फॅमिली आसा ते हो उत्सव करतले म्हणून सो तेज्या प्रमाणे आमी आमची तयारीक लागले आमी सगळ्यांक सांगले उत्सव हे करतले म्हणून आनी आमचे अगेन्स्ट जी पार्टी आसली तेंकां पुलिसेन आपयले तेंकां बॉन्ड हे करपाक लायले तेंकां सायन करपाक लायले तेंकां सांगले हे करून
तरी आसताना त्यांच्यानी धमके दिवपाक कितें करपाक स्टार्ट केलें आनी लास्ट मोमेंटार काल आमकां सकाळीं पियान इंटिमेशन केलें की तुमी येवन मातशें डेप्युटी कलेक्टर काल सांजचे 4 मेळा म्हणून. पण आम्ही तेंका प्रायर सो सांगलेलें कितें जी ऑर्डर आसा ती एक 8 दीस पयली हें करा. सो दॅट आमी चॅलेंज केलो की हेच्या फाटली सुद्दां ऑर्डर जी आसलेली पळय ती आमी चॅलेंज केलेली आमी जिखलेली आसा. सो प्रत्येक फावट प्रशासन कितें करता तर लास्ट दिसा ऑर्डर काडटा. 11 केन्नाच ऑर्डर काडपाचें आसता. आयज 11 ऑर्डर काडलें म्हणजे अशें आसा की हें खंय तरी प्री प्लॅन जाता. खंय तरी प्ली अशें प्रत्येक हेका जाता की खंयचे तरी प्रशासन अशें जाता की सकाळची ऑर्डर काडटा त्या दिसा फाटल्या फंक्शनाक रातच्या 7 ऑर्डर काडलेली अशें लास्ट मोमेंट ऑर्डर काडटा आनी आमचे खंय तरी हात बांदले वयता. सो आमी गांवांसो सांगूंक शकता की आमी ह्या वर्सा सगळे प्रयत्न केल्लेले आनी प्रशासन खंय तरी पुलीस हे खंय तरी कमी पडटा आनी आमकां सांगता की इलेक्शन आसा ह्या वर्सान वर्स इलेक्शनूच सांगता पोरूं इलेक्शन आसलें तर इलेक्शना खातीर जर आमच्या गांवाचो उत्सव उरता जाल्यार लोकांनी तेजेर एक दखल घेवची कित्याक आमी हो उत्सव वाडयना. सो अशी लास्ट मोमेंट ऑर्डर दिता की ती ऑर्डर सुद्दां चॅलेंज करपाक मेळना अशी ऑर्डरी पास करच्यो एक 2-3 दीस प्रायर टू ती आमकां सांगपाक जाय जेणे करून आमी फुडें तेजेर एक्शन